तर प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा कितें तुमचो रोल आसतलो हांकां कशें म्हण तुमी सपोर्ट करतले? आमी हांगा आयले ते मुख्यमंत्र्यान एक असेंब्लीन विशय म्हणलो आनी बोवाळ मारलो की आतंकवादी म्हणून. आतां कोण हे आतंकवादी? हे गांवचे लोक आतंकवादी काय थंय बसल्यात ते जे असेंब्लीन बसून बोवाळ मारतात? कारण अशा प्रकारचे जी भाशा जी आसा हे आपल्याच लोकांचेर उलोवप, आपल्याच लोकांक आतंकवादी म्हणप हे कितपर्यंत खरें आनी कितपर्यंत हे मुख्यमंत्र्याच्या तोंडार येवप? म्हणजे कित्याक इतलो फ्रस्ट्रेट जालो मुख्यमंत्री आनी अशा प्रकारच्या आपल्याच बांधवांक, आपल्याच आवय भयणी ज्यो आसा ज्यो हांगा बसल्यात, तुमी पळयला आसतले गांव हो इतलो सुंदर गांव, आनी ह्या लोकांक तूं आतंकवादी म्हणटा. आमी मुद्दम आयले आतां मेळपाक. कोण बाबा हे? म्हणजे आपल्या हक्का खातीर, आपल्या गांवा खातीर, आपल्या फुडार जे आमचे भुरगीं आसा तांकां लागून जर झगडटा जाल्यार ते आतंकवादी जाले काय म्हणून तुका ते आतां आतंकवादी दिसले? मतां मागूंक जेन्ना तुमी दारार येतात तेन्ना तुमी तांचे कडेन भीक मागता मरे मतां घाला म्हणून, तेन्ना तुमकां ते आतंकवादी दिसले ना? तूं थंय बसून आतंकवादी म्हणटा म्हणजे तुमकां सत्तेचो माज जो चडला, तुमची दादागिरी जी चल्ल्या ह्या सरकाराची, ही दादागिरी जी आसा हे कोणूच खपून घेवचे ना. आनी हे मिराबाग जे सगळे जे ग्रामस्थ आसा तुमकां दाखोवनूच दितले. सुरवात जी आसा ही जाल्लीच आसा हाज्या पयलीं. प्रत्येक आंदोलनाक कशी कापून उडोवपाची. म्हणजे म्हाका याद जाता वदोळ तुवें एक प्रश्न विचारलो की ह्या सरकाराचेर विश्वास दवरपाचो काय कितें काय म्हणून. MOIचो जेन्ना इश्यू जालो, मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शनचो इश्यू जालो, एक केस सरकारान घाल्ली. म्हणजे तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे किंवा समर्थकाचे कोण आशिल्ले तांच्यांनी केस घाल्ली अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट की ते ग्रांट जे आसा ते दिवंक जायना म्हणून. जेन्ना हे सत्तेर आयले ती केस त्या वेळचे मुख्यमंत्री लेट मनोहर पर्रीकारान ती फाटी घ्या. आमी आतां सरकारान आयले न्ही, आतां न्ही तुमकां कित्याक ती केस, आमी इमिजिएटली ती ग्रांट फाटी घेता न्ही अशें म्हणलें आनी तांकां केस फाटी घेवंक लागली. केस एक्चुली जिखपाची, कारण एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन टू फॉरेन लँग्वेजीक दिवंक मेळना, ग्रांट दिवंक मेळना हें कन्फर्म आसा. म्हणजे केस जिखपाची, इन फेवर जावपाची, पण विश्वास दवरलो की ती आपूण एका दिसान करता न्ही. ते आयल्या बरोबर सरकार भाशणूय आसा. सरकार आयल्या बरोबर पयलें कितें करतलो, एक ऑर्डर भायर काडटलो ती म्हणजे ग्रांट फाटी घेवपाची. केस फाटी घेतली आनी आतां पर्यंत म्हणजे 2012 आनी आतां आमी 2026 आसा. अजून 14 वर्सां जाली. 14 वर्सांचो वनवास रामान भोगलो कळ्ळें. तरी पूण ते म्हणजे राम परते अयोध्येक पावले. कित्याक आतां कालच आमचो हें जाला, पाडवो जाला. गुडी कित्याक उबारिल्ली, आमी कित्याक उबारता गुडी, की रामांचे श्रीराम जे आसा ते आमचे अयोध्येक परते आयले, ताजो विजय किंवा ते परते आयले, राजा आमचो परतो आयला म्हणून गुडी उबारलेली ती कालच जाल्या. म्हणजे हे सरकार जे आसा रामाच्या नांवार राजकारण, हिंदुत्वाच्या नांवार राजकारण, जातीभेद करून राजकारण आनी अशा प्रकारचे जे नाका जाल्ले जे प्रोजेक्ट आसा, अनप्लॅन्ड प्रोजेक्ट आसा, जर आमी आतां सकयल वचून पळयले ते हाका अर्थच ना काय. म्हणजे फाल्यां जर तो बंधारो घालो हो गांव उरचोच ना. जशें कुर्डी जाला पळय तो गांव पूर्ण नश्ट जालो. जेन्ना तो बंधारो घालो तेन्ना गांव पूर्ण नश्ट काबार जालो. तो डॅम बांदलो तेन्ना. ही परिस्थिती जी आसा ती ह्या वाठाराच्या लोकांचेर येवपाची शक्यता आसा. केन्ना जर ह्या गांवच्या लोकांनी जर खंय तरी तांकां मान्यताय दिली जाल्यार, पूण म्हाका दिसता, म्हाका विश्वास ना हे लोक जे आसा हे पूर्णपणे ठामपणे उबे रावतले इतलो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. सरकाराचेर विश्वास ना पूण लोकांचेर विश्वास आसा की ठामपणे उबे रावतले. आनी त्या सगळ्यां बरोबर आमी आसात. हांव बिचोलच्यान येता, हांव दिवचोलचो, हृदयनाथ शिरोडेचो आसा, रवी अंजुनच्यान येता. सगळ्या भागांतले जे आसा, गोंयच्या प्रत्येक भागांतले लोक जे हांगा येवन तांकां सपोर्ट करतले आनी सपोर्ट हो पूर्णपणे आसतलो. तन मन धन म्हणटात तशें सगळ्या प्रकारांनी आमी हांगा सपोर्ट करतले. कित्याक एक जर सक्सेसफूल जालो जाल्यार ते फुडें वतले, फुडें आनीक पाड घालतले ते सांग्यार वचून. सो अशा प्रकारची जी नश्ट करणारी जी असले प्रोजेक्ट जे आसा, गांवचे अस्तित्व नश्ट करणारे अशे किंवा लोकांचे अस्तित्व नश्ट करणारे जे प्रोजेक्ट आसा हे आमकां नाका. तेन्ना सरकारान बेगींतल्या बेगीन हाजर रिटर्नच दिवचे पडटले, बरोवनूच दिवचे पडटले की आमी हो बंधारो फुडें व्हरना म्हणून.